En sognięcie właśnie co poriwasit poruta. Która jest jaki sans tu działa tam walka, a jaki sans powitku. रेमी आता आम्ही किती करूया आता आम्ही किती धाव नका सर काहीच नाही सर माका सोबती सर सर प्लीज काहीच नाही सर हांगा सरलो धाव चिती नाका एंटोनी वयच्या टायमार कितें आसा धाव चित्तो रागासोरूच एनकाउंटर करतलो एंटोनी त्या ट्रकान कितें आसा पळयता सर कितें एंटोनी कितें जालें सर या ट्रकान डेड बॉडी आसा कितें मिस सेलिना तुझ्या घरकाराचो मर्डर जाला हांव ज्युअर न्हय होय सर म्हज्या भावाचें नांव झेवियर फ्रँकी तुझ्या भावाचो खून जाला कितें कितें असले ट्रक आनी गोंयान खंयसरूच मेळना राईट सर पाय मोडला रगड्या कोडे मामा काजत जाऊन इले बेबलिया कोडे बाबा तुझे डॅडान कसले वळवळे सोसले असतेले ताचे कुडक्यान कुडके करून ताका त्या ट्रांकान बोललो घे तुझे पैसे थँक्यू पात्रांव थँक्यू पुरो बस काबार आमचो भाव हे आज शॉर्ट फिल्म आज रिलीज करता पुलावो म्हाका दिसता ही व्हड खुशेची खबर कित्याक एकदा केपें हिंगाच केप्यांक गोंयांत फामाद न्हू आख्या संवसाराक फामाद जे शॉर्ट कॉमेडीज वो शॉर्ट फिल्म्स तो हाडटा आखो देश आखो संवसार चलता
कित्याक आज इंटरनेटार फेसबुकार तेजे बारीकशे शॉर्ट फिल्म्स आनी कॉमेडी ह्यो भरपूर आसता. सो म्हजे पयले स्वते शाबासकी बाब एडीक आनीक सगळे तेच्या कास्टाक जे एक्टर्स आहात तांकांय शाबासकी. आमी म्हाका दिसता आमदार वो पॉलिटिशियन नात्यान असले टॅलंट प्रमोट करपाची गरज आसा. आनी लास्ट असेंब्ली सेशनाक आमी उलयले तियात्रा बद्दल उलयले, डायरेक्टर्सां बद्दल उलयले ही तांकां सरकारान सुविधा दिवच्यो म्हूण. And definitely we will all work together as individual and as government. म्हाका दिसता आमी तांकां आदार करपाची गरज आसा. आनी बापेडीक हांव एक हें दिवपाक सोदता प्रॉमिस की डेफिनेटली वी विल ऑल वर्क टू प्रमोट युअर. कित्याक खरेंच जायतो तोकोस पडटा, पयसांचो चलत, जायतो टायम जायती मेहनत घालूंक पडटा. आनी एडीक शाबासकी हांवें शॉर्ट तेजे प्रोमो चोयले. सो डेफिनेटली हें हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा. ताचो हे फिल्म बरे भशेन चलोंक आनी हेचे मुखार आमकां आनी हेजी बरी फिल्मां दाखोवंक. बिकॉज तियात्रा उद्देशी वो फिल्मा उद्देशी आमकां जायते सोशल आमकां व्हॅल्यूज ह्यो आमकां पडटात जे आमच्या कम्युनिटी मध्ये बरे वस्तू दाखोवपाक, बरे वस्तू जावपाक तियात्रांनी आमकां दिश्टी पडटात. जायते जेन्ना पॉलिटिशियन रॉंग करतात तियात्रीस आमकां दाखोवन दितात बाबा हे आमदार वो हे पॉलिटिकल मिनिस्टर रॉंग करतात म्हणून. जायते जाण रागूय येता. बट डेफिनेटली बाबेली हे दोळे उगत करपाचें पॉलिटिशियनाचें तुमचें काम. जेन्ना केन्नाय पॉलिटिशियन वायट करता डेफिनेटली हें पॉझिटीव घेवपाक जाय. सो तुका शाबासकी, ऑल द बेस्ट. हें तुजें फिल्म बरें चलो आनी भरपूर फामाद जावं. कित्याक आमकां केपेकारांक एक व्हडलें मान, कित्याक एडी असलो भुरगो आमच्या केपेंच्या गांवांत आसा म्हणून. बाब लॉरी आसा, बाकीचे एक्ट्रेस ते आलिकान जायते जाण आसात. केपेंचें नांव सदांच उंच काडटात. फामाद केलां आमकां. तुका देव बरें करूं. म्हाका हिंगा आपयलो फंक्शनाक दिली म्हणून देव बरें करूं. सांगपाचें म्हळ्यार एडी दी केपें आमगेलो गांवचो, आमगेले केपेकार आंबावली ह्या वाठारांतलो आनीक खुशालकायेची खबर. कित्याक हो पुरावो म्हणटा शॉर्ट फिल्म आज रिलीज जाता ऑन 15 ऑगस्ट. आनी खरें उमेद भोगता कित्याक असले टॅलंट आमगेल्या गांवांसून भायर सरता आनी इट इज व्हेरी क्रिएटीव. आमगेले एज आमदार ह्या नात्यान म्हाका दिसता सरकारान असले जे अपकमींग टॅलंट्स वो अपकमींग जे एक्टर्स वो डायरेक्टर्स येता तांकां सरकारान म्हाका सुद्दां आदार दिवपाक गरज आसा. आमी एसेंब्लीक इशू काडलो आनी डेफिनेटली वी वील ऑल वर्क टुगेदर. बिकॉज सरकार समज तरी सपोर्ट करना हे असले आमगेले अपकमींग टॅलंटाक आनी डायरेक्टरांक जाल्यार इट इज वी आर लॅकिंग समवेर बिहायंड. आनी हो जो टॅलंट हा म्हाका हे मूळ गोंयकारपण दाखयताय. जायतो वस्तू जे फिल्मांतल्यान दाखोवपाक जाता ते हांव इन सोशल कॉज, सोशलाक म्हणजे आखे सोशल कॉज इन द सेन्स गोंयचे बद्दलूय दाखयताय, आमगेले सोशल व्हॅल्यूजूय दाखयताय आनी गव्हर्मेंट हॅज टू स्टँड बाय देम. आतां आमी पळयलां की तियात्र बी तितून खंय तरी इन्क्लूड आसा, पूण तियात्र खंय तरी इल्लिलो पयस जायत आसा आनी लोकूय आतां पळयतात की तांकां गव्हर्मेंटा सपोर्ट मेळना म्हणून इल्ले फाटी सरता आनी एब्रॉड वयतात. सो तेंचेर कितें पॉयंट सांगता तुमचे? तियात्र म्हणटा न्हू हो आमी पयर जेन्ना एसेंब्लीक आमगेलें जें रेजुलेशन आनी प्रायवेट मेंबर्स रेजुलेशन तियात्र हें युनेस्को एड करपाचें हें वर्ड एंड टू गीव दॅट स्टेटस ऑफ तियात्र इन युनेस्को. म्हाका दिसता वी ऑल स्पोक. आमी म्हाका जायते आमदार ऑपोजिशनान ते उलयलेच आनीक डेफिनेटली तियात्र म्हणटा आमगे मूळ गोंयकारपण आनी तियात्रा उद्देशी म्हाका दिसता जायतें सुदारप जाता. जायत वस्तू येताय जे वायट कोणूय कितें जाता हें आमगेले तियात्र भाव आमच्या दोळ्या मुखार हाडटाय. इट इज नॉट ओन्ली एंटरटेनमेंट, लॉट ऑफ अदर थिंग्स वीच गिव्स अ गूड इमेज टू द सोसायटी. हें म्हाका तियात्रा वरी भायर येता. आनीक आमगेले केपें जावं एडी केपें आमगेले लॉरी बाबा आलिका हां जायतो हे आमगेले आर्टिस्ट आहाय जे गोंयकारां पासत तियात्रा पासत जायते तेम केलां वीच इज कंट्रिब्युटेड. हांव केपेकारांचे बद्दल उलयता. लॉरी म्हणटा आमगेलो फामाद आमगेलो हो तियात्रीस डायरेक्टर बरयणार वर कांतोरीस ही गोज ऑल अराउंड द वर्ल्ड. म्हाका दिसता हें प्रमोट करपाक तियात्र आनी तियात्र म्हाका सरकारान प्रमोट करूंकूच जाय. बिकॉज हें एक फॉर्म ऑफ तियात्र वीच इज नोवेर इन द वर्ल्ड. असले जे आर्टिस्टीक फॉर्म तियात्र म्हण आहा हें नोवेर यू कॅन फायंड. So definitely theatre promote जावपा जाय and we will as a MLA I will always be with आमगे तियात्रीस बाब भयणा बरोबर. आतां तुवें पुरावो हे जे पिक्चर आसा हे डायरेक्ट केला, सो तुजो कितें एक्सपिरियन्स आसलेलो आनी तुका कितले अशे त्रास पडले आनी सपोर्ट मेळ्ळो लोकांचो? हय, पिक्चर करपाक म्हाका जायतो सपोर्ट मेळ्ळो. सगळे म्हजी टीम जी आसा एकल्यान
सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट केला हे पिक्चर करपाक आनी चिंतून हांव तें पिक्चर अशें करून इतलें हें जाता म्हणून एक दिसा भितर हें पिक्चर हांवें शूट केलें आनी एडिट करून एक 4 दिसां भितर हांवें तें रेडी केलें आनी आतां तें स्क्रिनीचेर दाखयलां आनी सगळ्यांनी म्हाका चड सपोर्ट केला आनी हें आतां म्हाका स्क्रिनीचेर दाखोवपाक आमगे आमदार एल्टन डिकोस्टा आमचो केपेचो MLA ताका म्हटल्यार सर हांवें हें केलां जायते हांवें युट्यूबाचेर पिक्चर घातले जायते हांवें गेले शॉर्ट फिल्मां एक 16-17 आसतलीं 15-16 ते आमगे न्यू मागीर तो म्हणपाक लागलो एडे चल तूं युट्यूबाचेर घेनाका शो कर तेजे तर हांवें शो सुद्दां तेणी स्पॉन्सर केलो म्हाका एल्टन आमचो MLA ताका काळजान तंत्यो बरें करून खूब भरपूर येयला थंय लोकां चयला आसतलो जायतो लोक येयला सो लोकांक हांवें देव बरें करूं म्हणटा हें म्हजें फिल्म ती चोवपा येयलाय म्हूण आनीक लोकांक हांव चड देव बरें करूं म्हणटा की म्हजे पिक्चर उलयले उतरां पाळो दिवन ते म्हजे पिक्चर चोवपा येयलें आनी जायत्यांनी रिल्स करून गायले युट्यूबाचेर फेसबुकाचेर सगळे संवसारभर पावले जायते जाण लॉरी ट्रॅव्हल्स ताका काळजान तांकां देव बरें करूं म्हणटा आमचो बेनी मेंडी चॉकलेट हिरो ऑफ द कोंकणी स्टेज ताणें घातले मागीर न्यूटन आनीक कॉमेडियन लुईस आनीक जायते जाण एंटनी दे पारोडा एंटनी दे बेताल पाटी एंटनी फ्रँकी पारोडा तांकां सगळ्यांक आनी तेंच्यांनी म्हाका जायतो सपोर्ट केला आनी हे म्हजें पिक्चर बरें चलतलें आनी लोकांचो रिस्पॉन्स म्हाका बरो येतलो अजून स्टार्ट करूंक ना सो आतां करतले तर हांव रावतां लोकांचे आतां पयला की एज अ फिल्ममेकर म्हणया सो तुमकां गोवोरमेंटा कडल्यान कितें सपोर्ट मेळटा आनी गोवोरमेंटा कडल्यान कितें अपेक्षा आहा सद्या म्हाका गोवोरमेंटा वयल्यान कांयच ना कांय केलें ना आनी हांव गेलो ना बी केन्ना इतली फिल्म केलें पूण हांवें केन्नाच पूण कितें आयडिया आहा कशें करपाचें वचपाचें कितें करपाचें वचपा सद्या आहा की देवान एक म्हाका हो टॅलंट दिल्लो आसा ती म्हणना गोवोरमेंटाची जी फॅसिलिटी गोवोरमेंट दिता म्हणटा फिल्म मेकराक ती कशी मेळटा तुमकां कितें आयडिया आहा म्हाका तितून सद्या अजून कांय आयडिया ना कोणे आमगेले आमदारान कोणी आमकां सांगपा जाय की तूं फिल्म करता गोवोरमेंटा स्कीम आहा तेन्ना आमी जाण जावन घेतले आनी ते कितकोन फुडें वचपाचें आनी कितकोन करपाचें तेंच्यान आमकां सांगपाचें आनी आमी तेंची उतरां उदयची मुखार वयतले आतां कितली मिनटाची मुवी आहा 1 वराची आसा 1 वराची आनी 1 वराची मुवी करपाक कितले दीस लागले तुमकां हांवें सद्या 2 दिसां भितर केलां सांगलें आनी एक्टर कशे रेडी जाले एक्टर ते ऑन द स्पॉट जाले हांवें चिंतून हांवें चिंतना असो केला चिंतून हांव बेश्टें मना येयलें हिस्टोरी येयली हांव तें करतलो अशें सस्पेन्स ती म्हळ्यार सस्पेन्स सो 2 दिसां भितर जालें आतां हांगा तूं स्क्रिनींग केला सो मुखार थिएटरांनी या खंय थंय दाखोवपाचें प्लॅनिंग हय प्लॅनिंग आहा म्हगेलो म्हळ्यार हॉलान थिएटरान रवींद्र भवन रोमन विद्यानिकेतन सो ते टायप सो तुमकां दिसता की कोंकणी पिक्चरां अजून पर्यंत लोक पळयता अशें हय कोंकणी ही आमची मायभास सो आमी कोंकणी मुखार व्हरूंक उरताय आनी लोकूय आमकां सपोर्ट करता कोंकणी पिक्चर म्हळ्यार लोक येताय आनी युट्यूबाचेर पासून कोंकणी चोवपा जायते जाणा आनी मुगेर देखून आतां युट्यूबाचेर जायते व्यूज जाताय आमी कोंकणी आनी आमी कोंकणी भास आमची फुडें व्हरूंक वावतली शामकाय बाब आमी पळयलां की तुमी डान्सर आनी तुमी आतां कोंकणी मुवीक खंय तरी येयल्ले आसा सो तुमकां डान्साचो आनी हो अनुभव कसो आहा लायक डान्स लायक डिफरंट आसलो म्हणल्यार डान्सार म्हाका डान्सिंगा भितर म्हाका लायक खूब हांवें मुखार वचपाची प्रयत्न केले आनी मुखार वचून येयलो ओके सो आतां म्हाका डायरेक्टरांनी म्हाका सजेस्ट केलो की हांव एक एक्टीव भुरगो असो म्हूण आनी म्हाका एक तेंच्यांनी पयलीं खेळ तियात्रान चान्स दिलो नाचपाक मागीर तियात्रान नाचलो आनी आयज कोंकणी पिक्चरान आनी कोंकणी सॉंग आल्बमान बी नाचला हांव आनी आयज कोंकणी पिक्चराक हांव एक इन्स्पेक्टराचो रोल करता आनी म्हाका एडी द केपीम डायरेक्टर हांणी म्हाका इन्स्पेक्टराच्या रोला खातीर सजेस्ट केलो आनी ताणें म्हटलें की हो रोल तुवें करपाकूच जाय आनी हांवें म्हाजें जाता तितलें बेस्ट दिला आनी सारको हांव कॉन्फिडन्स दिला आनी म्हाका कॉन्फिडन्स आहा की म्हाजो रोल बरो जातलो परफेक्ट जातलो आनी सगळ्या गोंयकारांक लायक जातलो आनी सगळीं गोंयकार म्हाका सपोर्ट करतली आनी असोच हांव मुखार आनी पिक्चरां हें करतलो डान्स कंटिन्यू उरतलो डान्स कंटिन्यू दवरतलो आनी पिक्चरूय कंटिन्यू दवरतलो एक्टींग कंटिन्यू करतलो आतां लायक हे पिक्चर बरें आहा लायक ताणें समथींग युनीक दाखयला लायक क्रायम पेट्रोल टायप ओके
थंयचे मुखार हेचे पयलीं म्हाका चान्स येयलेलो इन बॉम्बे लायक सावथर्न इंडिया हितून म्हाका चान्स येयल्लो बट समथींग प्रॉब्लेम्सा लागून हांव थंय वचूना बॉम्बे बँड्रा. सो आतां एक म्हाजी ड्रीम आसलेली की हांव एक पिक्चराक काम करतलो बट हे एक एडी द केपें हेणी हे डायरेक्टरान म्हाका एक सजेस्ट केलो आनी फायनली म्हाका एक क्रायम पेट्रोलान तरी एक्टींग क्रायम पेट्रोल टायप पिक्चरा भितर म्हाका एक एक्टींग करपाक चान्स मेळ्ळो एज अ एक मेन रोल इंस्पेक्टर. सो हांवें म्हाजो बरो एफर्ट घातला. सो तुमी पळयतले बरें दिसलें जाल्यार सगळ्यांनी कमेंट करचें आनी हें पिक्चर शेअर करचें आनी सगळे कडेन म्हाका तें पिक्चर तुमी तुमच्या गांवांनी जावं खंय सिटीनी घालपाक खूब सपोर्ट करचो आनी एडी बाबाक तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. थँक्यू. एडी ते केपेचे हांव तिसऱ्या फिल्मान एक्टींग करता. म्हाका खूब खुशालकाय भरली तेजे फिल्मान एक्टींग करतना. तशेंच सगळे कलाकारांनी जायतो तोकोस घेवन तशें एडी बाबान तोकोस घेवन हें फिल्म तयार केला. सो तुमकां हितून रोल करून कसो दिसलें? म्हाका हाज्या हे पिक्चरान रोल करूंक खूब उमेद भोगली आनी वेगळ्याच तरेचो. पयलीच फावट हांवें केन्ना हो रोल करूंक ना पूण पयलीच फावट ह्या पिक्चरान म्हाका ताणें असलो रोल दिलो आनी खूब खुशाल जालो. आतां तुमकां दिसता की आतां आमी पळयतात की गोंयाक सुद्दां कोंकणीक तियात्र जावं या बाकी मुवीज जावं तितले लोकांचो क्रेज दिसना. हिंदी म्हणल्यार रोखडे बुकींग जाता रोखडे, कोंकणी म्हणल्यार खंय तरी कमी जाता. ते खातीर कितें तुमचें अशें मनाक आसा की मुखार करपाचें? लोक आतांय मागता इतले तोकोस घेवन आमच्या डायरेक्टर बाब फिल्म करतात, पिक्चरां काडटात, तियात्र काडटात. तुमी येवंक जाय, तुमी आमची कोंकणी भास सांबाळूंक जाय, नाजाल्यार कोण पळयतले? इतले त्रास करून करतात, पयशे जायते मोडूंक पडटात आनी ते लास्टाक सगळे वेस्ट जाता तुमी पळयना जाल्यार. सगळे मागता तुमच्या लागीं पळोवंक तियात्र फिल्मां पळोवंक कोंकणी. सो आतां कितें आतां ही जी मुवी आसा तुमी कशें दिसता कितले मुखार वयतले अशें दिसता? म्हाका दिसता एडी बाबान इतलो तोकोस घेवन पिक्चर केला आनी फुडें पळयतलें. कित्याक एक्टरांनी सगळे एक एक्टरांनी जाय तो आपणाचो वावर तो एडी बाबान दिल्लो तो बरे भाशेन केला आनी सगळ्यांक बरो परफॉर्मन्स केला. हे पिक्चर आमगे एडी बाबाले हे डायरेक्ट केला तेणे, बरयलाय तेणे एडी दे केपें आनी हे पिक्चर एकदम बरें आहा, बऱ्यांतल्यान बरें मुच्यान म्हणपाक जाता. आनी तितूंत तुका सस्पेन्स आनी पुरावो म्हणजे सोदून काडटाय ते कोण मर्डर कोता हे पिक्चरान दाखयलां पुरावो हितून. आनी हितून सगल्यांनी बरे भाशेन आपणें एक्टींग केलां. एडीन बरी तकली उजा केल्या आनी बऱ्यांतले मुज्यान म्हणून आतां बऱ्यांतले बरें पिक्चर एक क्रायम पेट्रोला ते भाशेन हाडटेणें समथींग डिफरंट आनी तितून मर्डर कितको आतां कोणा मर्डर जाता तें पिक्चरान दाखयलां. एकदम बरें पिक्चर सारकें. तुमचो रोल कितें आहा हितून? मुगे रोल हितून एक दलाल असो, एक गुंडा असो. सो हांव म्हणजे हे कोता सारकें मर्डर कोता अशें ते भाशेन मुगेलो ते दलाल म्हणजे वायट कोता दुसऱ्या आनी दुसऱ्या मर्डर अशें कोता ते भाशेन दाखयला हितून. सारकें नेगेटीव रोल मुगेलो हितून. पळय हांवें तेजे पारोडा हांवें ह्या फिल्माक एक्टींग केलां कित्याक एडीन म्हाका सांगलें हो तूं रोल कर म्हूण. हांवें तेजे उतराक लागून हो रोल केलो. तो कसो जाला तो कितें जालो तो म्हाका खबर ना. तरी आसतना हांवें रोल केला त्या लोकांनी मानून घेवपाक जाय बरें बरें जालें म्हणून तो कितें तर. आनी हो पुरावो एक बरो सबजेक्ट आसा आनी तेतून बरें आन्सर आहा तें लोकांनी मिनींगफूल आयकोंक जाय. तेन्ना लोकांक कितें तें सत कळटलें. आनी हेच भाशेन आमी आतां हें पयलें म्हणटच युट्यूबार घालतले. लोकांनी ताका सबस्क्रायब करचो कित्याक इजी न्हू एक फिल्म काडपाक आनी तें फिल्म काडप म्हणजे तितलें बजेटां बसना. तो आपल्या हिमसेल्फ लॉस जाता एक एक फावटी. हांव उमेदीन काडटाय ही फिल्मां पूण तरी लोकांनी हेल्प करूं जाय सबस्क्रायब करून कित्याक ना जाल्यार ताका कांयच मेळना. हीच मुगेली थोडी उतरां आनी एडी दे केपें ताका बरो वयर काडपाक हो पुरावो फिल्म तुमी सदां काल
पळोवपाक हेच म्हजें आवडे. देव बरें करूं म्हणटा सगळ्याक सोमेस्तां. सो कोंकणी मगे मायभास सो म्हाका ते पयल्यासान ल्हानपणासान मगे रोखता आहा ते एक्टींग करपाचें. सो हे फाटी म्हाका एडीन आपल्यागे फिल्मान काम करपाक येयलें आनी घरकान्नीचो रोल ताणें म्हाका दिलो. सो म्हाका बरें दिसलें, खूब बरें दिसलें आनी हेजे फुडें म्हाका एक्टींग करपाची आनी उर्बा उमेद आयली म्हाका. तो पयलीं काम केलां तुमी अशें? हांवें हेळान काम केलां, कोनी पानसागे हेळान नाचलां. हे फाटी तेगे 25 वर्सां आसलीं. सो ताणें म्हाका हे फाटी घेयलोलें आनी जायते जाणांनी म्हगे कॉमेडी रोल बीन तांकां चड लायक जाला आनी सिरियस रोलूय बीन लायक जाले तांकां. सो आतां म्हाका आनी तियात्रां आतां आपयला. आतां कोंकणी लोकांक कितें सांगपाक सोदता तुमी कोंकणी पिक्चर पळोवपा खातीर? हांव आमगे गोंयकारांक सांगपाक सोदता की आमगे कोंकणी भाशेक तेमी चड इम्पॉर्टन्स दिवपा जाय आनी कोंकणी जी फिल्मां काडटाय कोण तियात्रां एक्टींग करताय तेंक जाय तेम एप्रिशिएट करपा जाय. म्हजो एक ल्हानसो रोल आसा ही मुवी. हांव एक भाव जाता आनीक सस्पेन्स रोल म्हजो आनीक तितलोच म्हजो रोल एक भावाचो. आनीक मुवी ताची एकदम बरी आसा आनी थोडी आतगेच भाशेन ताणें ही मुवी बरयल्या आनी केल्या. सो त्याच खातीर एडीन केपें म्हाका चड वालो. जेन्ना काल हांवें एक ल्हानशें क्लीप केल्लें ही मुवी उद्देशी मुवी वरवीं तातूंत हांवें सांगलेलें की एडी दे केपें एक बरो डायरेक्टर, रायटर, एक बरो लिरिसिस्ट आनी तशीच भाशेन तो एक बरो भुरगो. केन्ना कोणाय कितें सांगल्यार तो केन्नाच ना म्हणना आनी कोणें कितें आपयलो धांवलो एडी यो रे म्हळ्यार रोखडोच धांवता. तशेंच म्हाकाय बी जायते फावटी कितें सांगल्यार रोखडोच येता. हेच खातीर म्हाका ताची अपुरबाय आनी जेन्ना ताणें सांगलें आपलें एक मुवी काडल्या एक ल्हानसो रोल तुका आसा सो तेन्ना म्हज्यान ताका ना म्हणून जावंक ना आनी त्याच खातीर हांवें ताच्या ह्या इतलो बिजी आसून सुद्दां हांवें ताच्या ह्या शॉर्ट फिल्मान हांवें एक ताच्या शॉर्ट फिल्मान हांवें काम केलां.